उत्कृष्टाचे कृपेन आमकां आमचे द्या आमच्या दुस्मानाचे बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सतमंता देवपा स्वर्गार आणि प्रिथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्यावरवी गुरबेज सांबावलो. आंकवार मेरेन ताणें जल्मलो. पोंच पिलाताकार ताणें कूस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्यांत बसला. तुयतांची आनी मेलेल्यांची मुन्सबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकतार पातकाचे बोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सुवेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूज जेसू. नमान मरे कृपेन बोलले सुवेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूज जेसू. नमान मरे कृपेन बोलले सुवेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेसू. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आचेसाचे दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोम्या जेजू क्रिस्त ज्याच्या मनीच्या मळ्यांत रसांव कोत्ताना आमच्या पातकां पासत रगत उमेलो. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सुबेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेसू. नमान मरे कृपेन बोलले सुबेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूज जेसू. नमान मरे कृपेन बोलले सुबेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूज जेसू. नमान मरे कृपेन बोलले सुबेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूज जेसू. नमान मरे कृपेन बोलले सुबेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेसू. नमान मरे कृपेन बोलले सुबेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेसू. नमान मरे कृपेन बोलले सुबेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूज जेसू. नमान मरे कृपेन बोलले सुबेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूज जेसू. नमान मरे कृपेन बोलले सुबेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूज जेसू. नमान मरे कृपेन बोलले सुबेस पोत जेताय आसा ओस्त्रा मोदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूज जेसू. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. अमोचे जेसू बोगस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या औच्यांतली वसरगरत म्यांक चड करून गरज आसलेल्यांक. दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राजांगणा सुम्या जेजू क्रिस्ताका खांब्याक बाल्लो आनी 5,000 वयर ताचे जेरमोण मारले.
आनी आमचो दिसपट्टो इग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टान्यान पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमी पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आदी आतां आनी सदां सुदा काल आमेन. अमोचे जेजू बोगस आमकां निवार कोणांतल्या उच्यांतली व सरकारात मेंग चोट करून गरज आसलोल्यांक. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घातलो. आमच्या बापा सुर्गींच्या नांव पवित्र जावं चेराज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं. नमान मरे कृपेन बरले स्पेस पोचे तैसा उस्त्रा मध्ये तू सोदो आणि सोदोचा आपूचे सो. नमान मरे कृपेन बरले स्पेस पोचे तैसा उस्त्रा मध्ये तू सोदो आणि सोदोचा आपूचे सो. नमान मरे कृपेन बरले स्पेस पोचे तैसा उस्त्रा मध्ये तू सोदो आणि सोदोचा आपूचे सो. नमान मरे कृपेन बरले स्पेस पोचे तैसा उस्त्रा मध्ये तू सोदो आणि सोदोविचा आपूचे सो. नमान मरे कृपेन बरले स्पेस पोचे तैसा उस्त्रा मध्ये तू सोदो आणि सोदोचा आपूचे सो. नमान मरे कृपेन बरले स्पेस पोचे तैसा उस्त्रा मध्ये तू सोदो आणि सोदोवी तुझा आपूचे सो. नमान मरे कृपेन बरले स्पेस पोचे तैसा उस्त्रा मध्ये तू सोदो आणि सोदोवी तुझा आपूचे सो. नमान मरे कृपेन बरले स्पेस पोचे तैसा उस्त्रा मध्ये तू सोदो आणि सोदोवी तुझा आपूचे सो.
Naman mre kurpen belele spres po cheteng sa ostra modeng tu sodo ani sodovi tu sa puchesu. Naman mre kurpen belele spres po cheteng sa ostra modeng tu sodo ani sodo sa puchesu. Moy mga bapa kani putak ani powit at miyang Omo chichi subugo samkani waram kam konatliaw chantli wasargarot ming surkun garas lalyang. So तो मिस्टर सोम्या जेजू क्रिस्त चढलो कालवार दोंगरार आपल्या खांदार तो बारादी खुरीस घेऊन आणि आमचो दिसपट्टो इगराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार भाग्यंती मेरे देवाचे माय आमी पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यंती मेरे देवाचे माय आमी पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यंती मेरे देवाचे माय आमी पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यंती मेरे देवाचे माय आमी पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यंती मेरे देवाचे माय आमी पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यंती मेरे देवाचे माय आमी पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यंती मेरे देवाचे माय आमी पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यंती मेरे देवाचे माय आमी पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यंती मेरे देवाचे माय आमी पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यंती मेरे देवाचे माय आमी पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आदी आतां आनी सदां सुद्दां काल आमेन. अमोचे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उच्यांतली वसरगत मेंग चड करून गरज आसलेल्यांक. पांचवो मिस्तेर सोम्या जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुर्सार दोगा चोरां मदें सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मरेचे दिश्टी मुखार. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोतचे तैसा ओस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोतचे तैसा ओस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोतचे तैसा ओस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोतचे तैसा ओस्त्र्या मदें तू सोदो आनी सोदोवी तुजो पूत जेजू.
Nomandre kurpenbolole sebe spoche tensa, ostremode tu sodo ani sodovi tu sapu Jesu. Nomandre kurpenbolole sebe spoche tensa, ostremode tu sodo ani sodovi tu sapu Jesu. Nomandre kurpenbolole sebe spoche tensa, ostremode tu sodo ani sodovi tu sapu Jesu. Nomandre kurpenbolole sebe spoche tensa, ostremode tu sodo ani sodo sapu Jesu. Nomandre kurpenbolole sebe spoche tensa, ostremode tu sodo ani sodo sapu Jesu. Nomandre kurpenbolole sebe spoche tensa, ostremode tu sodo ani sodo sapu Jesu. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक अमोचेशी सुबोगो आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उच्यांतली व सर्गारत्म्यांक चड करून गरज आसलेल्यांक नमान राणे काकुतीचे माय तुसकी आमचें जिवीत अमृत आनी बरवसो आमी परदेशी येवेशी बालकां तुका उलो मात्ता हे दुखाच्या कोणान सुस्कार सुनोदन करून मागीर तुका प्रार्थना आमचे दोळ शहरांतली तुजी काकुतीची नदर घाल तुका वाले आनी दुलोबांक मरे ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय बागेन देवाचे माय आमचे खातीर माग जेजून बासायला ते आमकां फावो जावच्याक आमेन बोपोय तुजो हेचे राणे आमचे पासून माग क्रिस्ताचे बासावणी आमकां फावो जावच्याक प्रार्थुया देवा तुज्या एकल्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी जेवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो बागेन ती आंकवाय मरेचे बो पवित्र जायेचे मिस्तेर आमी नियाळल्या तांणी तो तोट आपलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासयलेले आसा ते आमकां मेळोशे करून आमी मागता तेच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं देवाचो सदाकाल आमचे थंय आसूं अशें जावं पाप साहेबाच्या हिताच्या पासत आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं नमान मरे कृपेन बोललेस बेस पोतचे तैसा उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोचा पूज जेसू महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक
Sogriami ektai sauya Sogriami laki sohoria Dunya debab wakaruya Amon namso takazuya Tarora tu korop dunia Chivita tu sorudonia Amka burya tu ardagoy Tuja raja purut baboy Tarora tu korop dunia Chivita tu sorudonia Amka burya tu ardagoy Tuja raja purut baboy सगळ्यांक तुमकां देवरी सांज दिवं आज हे नोवेनाचो मांडावोड आनी किरीत भाशेन हे नोवेन सगळे मांडावोडीन सांबाळूंक समुदाय रेजिना मुंदी पालोटी आनी आल्तो दाबोले ऑर्चर्ड बे ही आमची भावां भयणां करतात किरीत भाशेन तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागूंक आमी किरीत भाशेन ह्या नोवेनान तांचे खातीर मागतले तशेंच ह्या दोनूय सॅक्टरांतलीं जीं भावां भयणां सोंपून गेल्यात तांकां सासणाचो विसो दी म्हूण आमी देवा लागीं मागुया आज आमचे मोदें फादर रुजारियो ओलिवेरो आसा तो कोरमोण्या पातकूर किरीत भाशेन आज देवाचें उतर आनी ताची मोडणी आमकां तो स्कुटाईन सांगतलो देवान ताचेर आनी ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं आनी किरीत भाशेन आमचे फिरगोजयेन येवन ताणें आमंत्रण स्विकारलें देखून फादरा तुका आमी काळजांतान दिनवासतांव आनी आदी फुडेंच तुज्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण आमी मागता बाबार्थान मिसाचे बेटेन आमी वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भावा भयणीनो आमच्या जिवितांतल्यान आमी जाय तें बरें करूं आनी आमी एक पोरजळीत देख जावं आनी देख जाता आसतना आमचे संबंद एकामेका सोवें बरें उरूंक आनी हे वरवीं आमी जेजूचे गोवाय जावंक आयचो सेवादोर आमकां उस्कायता जेजून कुर्सार मरून आमकां सगल्यांक सोडवण फावो केली आनी येदी व्हडली देख आमच्या दोळ्यां मुखार जेजून दवरली आमच्या जिवितान जेजूची सोडवण आमी आपणावन आमच्या जिवितान आमी जाय तें बरें करूंक आनी आमचे संबंद देवा सोवें आनी मनशां सोवें बरें करूंक आदार मागता आसतना आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें देवा लागीं बोगसणें मागुया बोगसणें मागून म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बाय घेवन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं
प्रार्थुया आयज आख्खी गोंयची पवित्र सभा पवित्र कुर्साची परो संभ्रमता. कुर्सा वरवीं देवा लागीं कितें मागूंक सोदता तें माग. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारून तुज्या पुताक जमनींत तावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगचें म्हूण ओगोणी जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखूंक तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाखणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजूतायन दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाताक तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. पागेवून पावलून फिलिपकारान बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयबाचो, तोरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्या वोण तो कालतो जालो. मोरो पोरयान आनी कुर्सार मोरो पोरयान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हरतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक धिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वोर म्हूण सगळे रोचनेन परगोडचे. देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परान केला तें कदीच विसरूं न्हय. म्हणुयात, सर्वेस्परान केला तें कदीच विसरूं न्हय. म्हजो उपदेश चीट दिवन आयक म्हजे पोरचे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारीनी खबर सांगता. पुर्विले गूट तुमच्या दोळे मुखार उक्तापे करता. जबाब, सर्वेस्परान केला तें कदीच विसरूं न्हय. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना ती ताका सोडूंक लागताली आनी काळजान तावन ताचेशी परतुरताली. तेन्ना देव आपले कडप म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब, सर्वेस्परान केला तें कदीच विसरूं न्हय. पूण तोंडा पुरते मात तें तांचें उलोवप. ताच्या अंताची उतरां फोटकिरी. ताका दिले उतर काळजान तान ती सांबाळली नासली. ताचे लागीं केल्या कराराक विस्वाशी नांव जाली. जबाब, सर्वेस्परान केला तें कदीच विसरूं न्हय. पूण आपले व्हडे कोणवालायेन ताचे पातोक ताणें बोगशिलें आनी तांकां सोडयली. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चोडूंक दिलो ना. जबाब, सर्वेस्परान केला तें कदीच विसरूं न्हय. उद्गार. Sorvespora, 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 soy sorvespora, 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 soy सोम्या जेजू क्रिस्ता, नोमान वंदोन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका. तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. Sorvespora, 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 soy
Sorvespora, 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 soiso. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं जुवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका आसूं. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, स्वर्गार थांव देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गात चडूंक ना. जसो मोइजेसान अरोण्याक स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचे विस्वास तेवतल्या समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचे विस्वास तेवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचे कास्तेचें फॉर्मोण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसाराक धाडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक आमच्या गोंयांत आमी पवित्र कुर्साची परब संभ्रमता, द क्रॉस ऑफ मिरेकल्स. आनी आमचे हे फिरगोजेन चिकालेचे फिरगोजेन आमी बागेवन फ्रांसीस शावेराची नोवेना करता. सो त्या नोवेनान आसा. आनी आयच्या दिसाक आमी हो विशय घेतला, जिविताचे परजोळी देखी वरवीं आनी संबंदांनी बागेवन फ्रांसीस शावेर जालो जेजूचो गोवाय. देवाचें उतर आमी आतांच घेतलां, आतांच आयकलां. देवाच्या उतरांतल्यान आनी हो विशय आमच्या मनांत धरून एक ल्हानसो नियाळ आमी करुया. एका मनशाची खबर सांगता. रंगस्वामी एलानगो हो मनीस गांवांत तामिळनाडूचो. आनी ह्या मनशाक 2013 ह्या वर्साक द वीक मॅगझीन ताणें पुरस्कार फावो केलो, द मॅन ऑफ द इयर. आनी येदो व्हडलो पुरस्कार हो ताका कित्याक फावो केलो? एलानगो म्हणटा तो मनीस सादो मनीस, दालीत फामिलीन जल्मल्लो, गरीबसाणेन वाडलोलो. खावपाक जेवपाक तांचे लागीं कांयच नासलोलें. आनी ज्या गांवांत तो रावतालो हो गांव जावन आसा सारको एकमुडो. ह्या गांवांक नांव नासलोलें. ह्या गांवांत जायतें वायट चलतालें. मारामारी, खून, अत्याचार, बेबदीकाय आनी हे भाशेन जायतें थंयसर चलतालें. आनी त्या बरोबर थंयसर कास्ट सिस्टम चलतालें, कास्ट रिजन हो तांचो गांव. आनी हे भाशेन जायतें वायटोवें थंयसर आसलें. आनी असले परिस्थिती आसतना आनी असले गरीबसाणेन तो जल्मलो तेन्ना तो शिकलो, खूब शिकलो. शिकून एक कॅमिकल इंजिनियर जालो. आनी जेन्ना ताचें शिकप गांवांत जालें एका व्हडा शारांत थंयसर तो एके इंडस्ट्रीन वावर करतालो. आनी असलो वावर करता आसतना ताणें चिंतलें, हांव हो वावर सोडटलों. म्हाका ह्या येद्या व्हडल्या पयशांची गरज ना. हांव म्हज्या गांवांत वेतलों. आनी ही नोकरी ताणें सोडली आनी गांवांत गेलो. आनी गांवांत वचून ताणें वावर करूंक सुरू केलें. आनी वावर कसलो? हे गांवच्या लोकांची परिस्थिती वयर काडपाचो वावर. आनी जेन्ना ताणें हो वावर सुरू केलो तेन्ना ताका जायतें सोंसूंक पडलें. जायतें लायफ थ्रेटन ताका मेवलें. जायते ताचें आक्रमण केलें, एटॅक ताका केलो. जायते ताचे विरोधी जाले. कित्याक हो लोकांक जिवोवंक शिकयतालो. जें तांचें हें नांव आसलें, हे गांवांक नांव आसलें, पाड नांव आसलें, तें ताचे बरोबर बरें जावंक पावलें. थंयसर ताणें जायते सेल्फ हेल्प ग्रूप ताणें उक्ते केले, जाचे वरवीं जायते जाणांक नोकरी मेवली.
जे तांचे थंयसर चोऱ्यो कोत्ताले, मारामारी कोत्ताले, झगडी कोत्ताले, असलें वायटोबें आसलें तें सोका सोका तांचें उणें जायत गेलें. आनी इतलें की ताणें आपल्याचे एकमतीन आनी आपल्याच्या तकलेन ताणें थंयसर पंचायत्यो उक्त्यो केल्यो आनी सुमार 156 पंचायत प्रेजिडंट्स ताणें काडले. आनी ताचे वरवीं थंयसर गांवांत जायतें सुदारप जालें. आनी इतलें की सांगतात थंयसर दर एक कुटुंब म्हयन्याक 40,000 तांच्या भितर सोदतात कुटुंबान. आनी हे भाशेन जो गांव जाका नांव नासलोलें, ज्या गांवांक कोण पळोवंक सोदनासलोलो, ह्या बऱ्या मनशाच्या वावराक लागून, ताचे देखीक लागून, ताच्या ह्या कोश्टी वावराक लागून थंयसर ह्या गांवांक नांव आयलें. आनी इतलें की ह्या गांवांक मॉडल विलेज कशें ताका नांव दिलें, कुटुंबकम म्हणजे मॉडल विलेज कशी जाले तामिळनाडू ह्या गांवांत, ह्या देशांत, ह्या स्टेटीन तांकां एक मॉडल विलेज जाली. आनी ह्या ताच्या बऱ्या वावराक लागून ताका द वीक मॅगझीन हाणें 2013 द मॅन ऑफ द इयर हे ताका इनाम फावो जालो, इनाम फावो केलो. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या मनशान आपल्याचें चिंतूंक जातालें, तरी आसतना तो सगल्यांचें चिंतून गांवांत आयलो आनी थंयसर गांवांत जायतें सुदारप केलें. आनी आपल्याचे देखी वरवीं आनी आपल्याच्या कामा वरवीं ताणें थंयसर ह्या गांवांत वयर काडली. आनी जे तांचे संबंद थंयसर एकामेका सवय झगडी करपाचे, वायट करपाचें, मारामारी करपाचें, दुस्मानकाय आसलें तें सगळें पयसावून एक मॉडल गांव कसो थंयसर ताणें केलो. दुसऱ्यांक देखीवंत हो तांचो गांव जालो. ताका पळोवन दुसरे गांव आसले, नेबरींग गांव आसले, तेवूय एके भाशेन बऱ्या मार्गार चलूंक पावले. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचो विशय हेंच नियाळटा. जिविताचे पोरजळी देखी वरवीं आनी संबंदां वरवीं आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां उस्कायता. आनी अशें म्हणटा आसतना आमकांच आयज आमी प्रश्न करूंक जाता, आमी कसली देख दिता काय? आमच्या ह्या चिकालेच्या गांवांत आमी जेता आसतना आमी एकामेकाक कसली देख दिता काय? एम आय एग्जाम्पल टू अदर्स? म्हज्यान बरो वावर ह्या गांवांत करूंक जाता, वो बरो वावर करता ताका हांव तेंको दितां. म्हजे संबंद दुसऱ्या सोबे कशें आसा काय? हांव म्हज्या भावा भयणां सोबे, म्हज्या कुटुंबान आनी तशें शेजाऱ्यांक वाड्यांत हांव कोण बरी भोंवतां काय? हांव कोण बरी जेतां काय? मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत बरी देख दिवंक आमकां देवाचें उतर आनी आमचो भाग्यो फ्रांसीस शावेर आमकां उस्कायता. अशें एका महान मनशाचेर लिओ टॉल्स्टॉय हो जावन आसा व्हडलो लिटरेचर रायटर एंड पोयट, तो ताचे विशीं एक खबर सांगता. एक दीस खंय तो सांजेच्या वेळार पासयेक गेल्लो आनी पासयेक वेता आसतना ताका एका रस्त्याचेर एकलो मनीस फावो जाता. आनी हो मनीस सारको शियान कडकडटालो, पोटाचे भुकेन आसलेलो आनी ताचे लागीं भीक मागतालो. जेन्ना लिओ टॉल्स्टॉयान आपल्याच्या बोळसान हात घातले, पळयलें कांयच ना. त्या दिसाक ताच्या बोळसान कांयच नासलें, दोनी ताची बोळसां एम्प्टी आसलोलीं. देखून ताणें त्या मनशाक म्हणलें, ब्रदर, आय डोंट हॅव एनीथींग टू गीव यू, म्हजे लागीं तुका कांयच ना. तेन्ना हो मनीस उठलो आनी ताका एक गोट वेंग मारली आनी म्हणूंक लागलो, तुवें म्हाका ब्रदर म्हणलां तेंच पुरो, आनीक म्हाका तुजें कांयच नाका. मोगाळ भाव भयणीनो, एके ताचे सादे कोरने वरवीं ह्या मनशाचें काळीज ह्या महान मनशान जिखलें. आयज आमकां असल्यो ल्हान ल्हान बऱ्यो कोरन्यो करूंक देवाचें उतर आमकां आपयता, आयचो विशय आमकां आपयता. आनी त्याच बराबर आमच्यो बऱ्यो कोरन्यो जाता तेन्ना आमी एकामेका सोबे बरे संबंद आमी सांबाळूंक आनी ह्या संबंदा वरवीं आमी दुसऱ्यांक जिवंक आमकां उस्कायता. मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना आमी संबंद म्हणटा तेन्ना आमचे संबंद कुटुंबा सोबे, आमचे संबंद शेजाऱ्यां सोबे, आमचे संबंद आमच्या गांवांत आनी आमचे संबंद आख्या सोसायटीन, आख्या संवसारांत आमी कसले कोत्ता काय? म्हजो एक इश्ट फाटल्या दिसांनी म्हजे लागीं उलयतालो आनी म्हणूंक लागलो, आपूण फ्लिपकार्ट हातून काम करता, डोर टू डोर सर्वीस तांकां दिता.
आनी एक दीस असो एका गांवांत गेलो आनी थंयसर जे म्हाका एड्रेस दिलोले तो मनीस मेळोना जालो देखून हांवें कोणाच्या तरी दारार मारलें आनी ताणें दार उगडलें आनी ताचे लागीं विचारलें ह्या मनशाक तूं वळखताय ह्या मनशाक हो खंय रावता मनीस ताचे लागीं विचार तो म्हणून लागलो आपूण ताका वळखोनच ना हो हांगासर रावों ना हांवें ताका केन्नाच पळोवंक ना आनी निराशी जावन थंयसरूच मातशा उगत रावलो आनी जायते फोन केल्या उपरांत तो मनीस ताचो फोन लागलो आनी जेन्ना फोन लागलो तो मनीस भायर सरता खंयसरलो भायर सरता ह्या मनशाच्या ऑपोजीट घरांत रावतालो तातूंतलो भायर सरता मोगाळ भाव भयणीनो आयज आमचे संबंद अशे जालोले आसात आमी एकामेकाक वळखनात आमच्या शेजाऱ्यांक वळखनात आमच्या सोयऱ्यांक वळखनात आमच्या घरच्यांकूच वळखनात आमी सगळीं इतलीं एकमुडी जाल्यात की आमी एकटीच रावंक सोदतात आनी दुसऱ्या सांगाताक आमी जेवंक सोदनात आनी आमचे जेन्ना नेबर्स म्हणटा तेन्ना शेजारी म्हणटा तेन्ना आमची तकली फिरता आमकां नेबर्स म्हणटा तेन्ना आमकां राग येता तांचे बरोबर आमी रावंक सोदिनात नेबर आमकां पळोवंक नाका देखून आमी व्हडलीं आतां दुर्गां बांदलोलीं आसात तांचे बरोबर आमकां भोवंक नाका तांचे बरोबर आमकां रावंक नाका ते आमच्या केन्नाच गरजांकूच आमकां पावोंकूच नाका असलें आमकां जण एकल्याक जालोलें आसा न्हयच फकत नेबर्स पूण आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांनी आमच्या शेजाऱ्या आमच्या सोयऱ्यां मरे आमच्या सगळ्या सोसायटीन गांवांत असलें धोरण आसा की कोण रावता कोणाक खबर ना आपूण आपणाक देव समेस्तांक म्हणटात असली गजाल जालोली आसा असलें आसतना देवाचें उतर आमकां आयच्या दिसाक संबंद घडोवंक संबंद बांदून हाडूंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान पोजडी देख जावंक आमकां उस्कायता हे नदरेन आमी आमच्या आस्कार्या फ्रांसीस सावेराच्या जिविताचे नदर घालुया इतले पयस जावन तो गोंयांत आयलो आनी गोंयांत आयलो कोणा पासत गोंयकारां पासत आमचे पासत येवन ताणें देवाचें उतर परगटलें येवन ताणें घरांनी भोंवन दोतोन ताणें शिकयली ताणें गरिबांचो मोग केलो ताणें गरिबांची सेवा केली आनी की आपल्या लागीं कितें घडटा ते भाशेन गरिबांक आदार दिवंक पावलो आनी हे भाशेन न्हयच फकत गोंयकारांक पूण भारतांत आनी आख्ख्या संवसारांत तो एक पोरजोळीत देख जालो आनी हे भाशेन गोंयकाराच्या जिवितांत ताणें मोग हाडलो आनी गोंयकाराचो एक मोगी कसो तो जालो देखून आमी आमचो गोंयचो पात्रोण ताका म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो ह्या गोंयच्या पात्रोणाक आनी आयची ही परब आमी संभ्रवता ताका एक संबंद आसा कित्याक तो आसा थंयसर हो कुरीस मिलाग्रीचो कुरीस आसा थंयसर ह्या ओल्ड गोवान मिलाग्रीचो कुरीस आमकां फावो जाता देखून ओल्ड गोवाक म्हणटा रोम ऑफ द ईस्ट तो जावन आसा क्रिस्टनिटीचो एक सेंटर इस्टाक आसा तांचो क्रिस्टनिटीचो एक सेंटर आनी थंयसर ह्या कुर्सा वरवीं जायत्यो मिलाग्र्यो आनी वचोऱ्यो जालोल्यो आसा सांगता ते भाशेन इतिहास सांगता ते भाशेन 1619 ह्या वर्साक थंयसर जे गोरवां चरयताले ह्या शेपर्ड्स आसलोले थंयसर दोंगराचेर ताणें एक कुरीस बांदलो कुरीस रोमलो आनी जेन्ना तो रोमलोलो तो 3 मिटर आसलो म्हणटात आनी मागीर वाडोवन तो 5 मिटर जालो येदी ताची लांबाय जाली आनी ह्या कुर्साक जायते सुपरनॅचरल एट्रिब्यूट्स आसात एके भाशेन ताका जायत्यो मिलाग्रीच्यो वस्तू घडलोल्यो अश्यो आमी पळयता म्हणटात दिसाचो थंयसर ह्या दोंगराचेर ताका 3rd हिल म्हणटात थंयसर 3 हिल आसात ह्या कुरीस आसलो ताका 3rd हिल म्हणटात जे क्रूज मिलाक आतां स्पिरिच्युअल रिन्यूवल सेंटर बांदलोलो आसा थंयसर दिसाचे तांबडे बावटे दिसते पडटाले म्हणटात रातचे सुर्याची किरणां जे कुर्सांतल्यान भायर सरतात ती थंयसर कुर्साचेर पडटात ती म्हणटाली आनी अशें सांगता जे सांत भक्त आसा जे कुर्सार मेलोले आसात आपोसोल आसले कुर्सार मेलोले ते थंयसर ह्या कुर्सा वरवीं दिश्टी पडटाले म्हणटात आनी त्या बरोबर थंयसर मिलाग्र घडली की थंयसर स्प्रींग आसा झोरी आसा थंयसरल्यान थंयसर उदक व्हांवलें आनी हे भाशेन थंयसर डिवोशन भितर सरलें तेन्ना जायतो लोक भेटेक वेतालो तांकां हिलींग मेवताली तांकां पिकोवणी मेवताली जी जायती कॅनोनिकली एक्सेप्टेड जायती हे भाशेन ती मानून घेतलोली आसात आनी आयज मेरेन पासून ह्या कुर्साक थंयसर दर म्हयन्याचे 23 तारखेर ताची परब संभ्रमतात कित्याक तातूंतल्यान मिलाग्री मेवता
हे नदरेन मोगाळ भाव भयणीओ, देवाचें उतर आमकां उगडास करता. पयल्या वाचपान जे परी अरण्यान मोसेसान सोरोप उबारलो आनी जे थंयसर ताचे नदर मारताली तांकां सगल्यांक पेकोवणी फावो जाताली. हें जावन आसा प्रिफिगरेशन ऑफ जिजस. जेजू कितें करतलो आनी जेजू वरवीं कितें मेवतलें तें आमकां सांगता. जो कोण जेजूचे नदर मारता ताका सासणाचें जिवीत फावो जाता. ताचेर कास पडची ना, ताका मरण मेवचें ना, पूण ताका सासणाचें जिवीत मेवतलें. ही जावन आसा कृपा ह्या जेजू वरवीं आमकां फावो जाता. म्हणटूच आमकां जेजू वरवीं ताचे हे बरी देखी वरवीं आमकां ताच्या कुर्सा वरवीं इतली कृपा मेवता जाल्यार ती घेवन आनी बागेवन फ्रांसीस शावेराची देख आमच्या दोळ्या मुखार धरून आमच्या जिवितान आमी पोरजोळीत देख जावया. आमच्या जिवितान आमी जायतें बरें करुया. ल्हान ल्हान कोन्यांतल्यान आमी दुसऱ्यांक जेजूचे गोवाय जावया आनी आमचे संबंद अदीक करून आमच्या कुटुंबाचे, आमचे वाड्यांतले, आमच्या ह्या गांवचे संबंद अदीक थिरावूंक बागेवन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून आमकां सगल्यांक आदार आनी कृपा ह्या मिसाचे भेटेन मागून घेवया. उबी रावया. देवाचेरूच पातयेवन आमच्यो थोड्योश्यो गोरसो ताच्या मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी संबंदाचेर चड भर घालूंक आपले पोरजेक समुदायेक एकचारान जियोंक आपलो आदार दिवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता हांव तुका, हे मागणें करता हांव तुका. समाजीक आनी राजकीय मोलार वावुरतल्यांनी आपलो वावर जबाबदारेन आनी मोगान करून समाजाचे आनी देशाचे उदरगती खातीर वावरूंक आपल्यो येवजण्यो मांडून हाडटना समुदायाच्या एकचारान फूट घालिना जावंक देवाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता हांव तुका, हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या आवय बापायनी आनी वडिलांनी आपल्या जिविताचे देखी वरवीं आपल्या भुरग्यांक वायट व चुकी आदारता तेन्ना सोंसणीकायेन आनी मोगान बरो रस्तो दाखोवंक आनी ह्या वरी जेजूचो पोरजोलीत उपकार ती तांकां जावंक देवाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता हांव तुका, हे मागणें करता हांव तुका. आमची भुरगीं आनी तरणाटी समाजाचे ओखण खांबे जांचे वरवीं आमच्या समाजान जायतें बरेंपण येता. तांणी जेजूचे जिवाल सांडे जावंक आपली जबाबदारी वळखून घेवंक आनी सदांच जेजूक चिटकून रावंक देवाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता हांव तुका, हे मागणें करता हांव तुका. बागीवोन फ्रांसीस शावेराची स्फूर्ती घेवन पवित्र पुस्तक आमच्या दर एका गोराब्याच्या वांगड्या एकठांय जावंक वाचूंक तशेंच देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवीत जियोंक देवाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता हांव तुका, हे मागणें करता हांव तुका. बापा, आमच्यो साबार गरजो तुजे मुखार दवरल्यात. आमच्यो जणेक एकल्याच्यो कासक्यो गरजो आसात. आमी सदांच आमच्या जिवितान पोरजोळीत देख जावंक आनी आमचे संबंद
तुका जाय ते भाशेन बांदून हाडूंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमची पातकां धुवून काडू निर्मळ काळजां तुका ओपू देवा आनी मनशा मोते संदान करू शांती करू आसा जेजू तुवें दिलो भुरगो तुजो आसा जेजू तुवें दिलो भुरगो तुजो. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. तुमच्या दातलें बलिदान आपल्या मनाकान मोहिमेक आमच्या नक्के पोयसेवेच्या आदाराक सुरेस्वर बांदून घेऊ. देवा आमच्या बापा, कुसार रापणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकांचें बोगसणें जडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडी पवित्रायेन आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काळी सोदताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करून तुवें थारायली. रुखांत तावन मरण उपजोचें, रुखांत तावन जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जालो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्व तूं. स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान हुसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. हुसर्गी तुका जय जय. बापा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबा ताचो गोड परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जालो, जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडां रगत शेवताल्या आमां समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचा उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनो जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये बागयोन जुजे तिच्या पुतीच्या सांगाती बागयोन दोम दोता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या जिवितान आमी जायतें बरें करूंक जेजू आमकां आपल्याची कृपा फाव कोत्ता. तातूंतल्यान आमचे संबंद आमी वाडोवंक देवा लागीं आनी मनशा लागीं संबंद अदीक घोट करूंक मजत करूंक आदार मागून जेजून शिकयलेलें मागणें आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं चे रायज आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. देवा आमकां सगल्यांक वायटांनी पातकांनी ताळण्यांनी निवार. दया करून ह्या जिवितान गोठाय सबसकाय भलायकी पेकोवणी आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बावट्टान बोरभाशान अंतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांनी सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. जेजून आमच्या सोम्यान आपल्याचे सांग शांती दिली. हो जेजू आमकां सगल्यांक शांती दान म्हणटा. तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेन्ना राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दी. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटले आमची गावत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटले आमची गावत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. तो जो जेजू आमचा सर्वंडार जो कुर्सार मरून आमकां पोचोळीत देख जालो आनी आमचे मदें संबंद घडोवंक आमच्या काळजान येता. सगल्या विस्वासान ह्या सोम्या घेता ती सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तेकाच त्रास म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक उम्या खातीर मागणे. मोगाडा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आकोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Deusata muchace gal Liplolo udia rupa Tane valle bukelia Pilom tile tane Tatso maimo
nasillo, tazo maimu, mitme nasillo, tazo maimu, mitme nasillo, tazo mo, mitme nasillo, tazo maimu, mitme nasillo, tazo maimu, mitme nasillo, tazo maimu, mitme nasillo, tazo mo, mitme nasillo. Langvård для Durborg Resta Sangati Donia Zakra Eka Sheulan Mosoili Sobli Burgi Devachi Tazo maimu, mitme nasillo, tazo maimu, mitme nasillo, tazo maimu, mitme nasillo, tazo mo, mitme nasillo, tazo maimu, mitme nasillo, tazo maimu, mitme nasillo, tazo maimu, mitme nasillo, tazo mo, mitme nasillo. उभी रावया प्रार्थुया सोम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सार उमकळटाना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या कुर्सा तावन उपजतल्या देवीक जिवान आमकां बोल्लें तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवंतपणाक तुज्या सांगाताक आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं काल्दिकायेन मागता जेजू जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची बळां सांत फ्रांसीस शावेरा आमचे पासत विनंती कर आमकां फावो
प्रार्थुया. बापा उदनीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भाग्यवन फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सोडणाराची वळख आमच्या काळाच्या मनशाक दिवचें ताणें आमच्या काळजान लासूंक आनी ताचे बाबा ठेवतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तांकां तूं आमकां संतोश भोगू. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचा आदार आसूं दी सदां काल आमचे थाय. San Francisco Xaviera, ora cura, Rabbi Santiago, la solia, Mesal Saiba, Desarguija, Sambarunaka, Kopam Tucha, Mesal Saiba, Desarguija, Sambarunaka, Kopam Tucha, Be por favor.